नमस्कार म्हणजे सोमेस्त गोंयकारांक आयकाया आयज तुमचे मुखार हांव घेवन येयलां जे सोत ओके ते सोत RGP लेन ओके RGP जे सोत ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे ओके आनी RG म्हणटा हे पयले हे मागीर पार्टी फॉर्म जातरी हे RGP जाले ओके हांव कित्याक घेवन येयलो लोकांक कळपाक जाय हांव RGPचेर तुकारामाचेर कित्याक बेजारतो ओके कित्याक बेजारतो लोकांक कळपाक जाय लोक म्हणटाय तूं व्हिडिओ काडटा तेजे थोडे लोक म्हणटाय चड न्हू पूण चडशे लोक हॅपी जाताय जेन्ना हांव तेजे उलयता तेदोना ओके हे RG म्हूण पयले आसले कळ्ळें न्हू तेन्ना ते RGP म्हूण आसले RG आसतना हांवें चयलें हांव तुकाराम आमगे तो मनोज परब तेन्ना मागीर तेजें नांव खंय तुकाराम जालें ओके तेन्ना ते कितें काम करताले तेन्ना सदां हांव एप्रिशिएट करतालें हांव जाल्यार एप्रिशिएट करतालो फेसबुकाचेर बरे कॉमेंट घालतालो इवन तुकाराम केन्ना शेतान बी अशें करून शेत बा रोयतालो शेतान कितें भाजी रोयतालो तेन्ना तो फोटो बिटो घालतालो तेन्ना हांव तेका लायक करतालो गूड जॉब फालो तुका म्हणून कित्याक गोंयकार जाणटो गोंयकारांक एनकरेज करतालो तेन्ना ओके तो मुगे फेसबुकार फ्रेंड नासलो आनी हांव केन्ना सोयपणी कोणाक फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडना पूण मुगे फेसबुकाचे फ्रेंड आसले तेंगेले अनिश नायक विरेश बोरकार आनी कितले फ्रेंड आसले मुगेले तेन्ना ते मुगेले पोस्ट लायक करताले आनी हांव व्हिडिओ काडपाक लागला 2013 ना तेन्ना RGPचेर न्हू मुगे दुसरे व्हिडिओ आसताले ओके न्हू सो अनिश बिलीस सॉल मुगे व्हिडिओ लायक करताले आनी हें करताले आसले मुगे फ्रेंड म्हूण आसले ते ओके एक दीस कितें जालें तेन्ना RGP म्हूण पार्टी ना RG म्हूण हाय ते फक्त एक दीस कितें जालें हांवें एक तेंगेलो व्हिडिओ चोयलो तेमी तेंगे मनशान एक व्हिडिओ काडून व्हायरल केलो आतां व्हिडिओ केसलो एक ट्युरिस्ट जे पळय लो बजेटार ट्युरिस्ट येता अशें गाडी घेवन येताय न्हू आनी ते मागीर तितून भितर हांड्यो बिंड्यो घेवन येताय शिगडे घेवन ते खंय भाड्या सायडीन रावन ते रांदताय ओके आनी ते जेताले ओके सो एक व्हिडिओ हांवें तेंगे चोयल्लो की ते लोक रांदताले रांदून जाता ते जेयताले आनी ल्हान ल्हान भुरगीं आसली सो हे मनीस वचोन RGP मनीस वचोन तेन्ना ते व्हिडिओ काडला आनी तेंकां जेयता आसतना उठयल्ले ओके तेंकां जेयता आसतना उठयले ल्हान भुरग्यांक बी उठयल्ले हां तो म्हाका राग येयलो हांव कितें म्हणटा मनशाक जेयता आसतना केन्ना उठोवप न्हू कित्याक जेवण आमच्यानूय वर्सानूय जायती व्हडलें तेंकां कितें सांगूं जाय आसलें जेन जात्री हें क्लीन कोराय वसाय पूण तेम टेस्ट करून तेंकां उठयले जेत आसता तेंकां उठा तेंकां हांडी बिड्यो काडल्यो उडयल्यो आनी ते व्हिडिओ तो व्हायरल जाल्लो ते म्हाका खूब वायट दिसलें खूब वायट दिसोन हांवें त्या दिसा पयलो RGचे व्हिडिओ काडलो आनी एक्सप्लेन केलें आनी सांगलें मनोजाक हें पळय कितें केलां हें सारकें न्ही म्हूण हे भाशेन करप न्ही म्हूण तेंकां सांगूंक जाय आसलें तुगे मेंबरांनी की बाबा शीत तुमी जेन जाता तें साफ कराया म्हूण पूण हांड्यो काण तेंगे उडयल्यो तेंकां जेवण जेयता तें बंद केलें आनी ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं कळ्ळें हो तेणी म्हणजे तेंगेलो पयलो व्हिडिओ तेन्ना हांवें बरे भशेन एक्सप्लेन केल्लें वायट कांय नासलें त्या दिसा तेंगेले मेंबर आवय म्हाका गाडयेन शिंवर हांव म्हणटा ते म्हाका गाडी कित्याक माताय हां गाडयेन शिंवर हांव तेंकांय दिवपाक लागलो च्या भुरगीं तेंगे जायत आसले तेन्ना मारीत रावले गाडयो आरे हांव कितें उलयलां हांवें बरें आतां सांगलो न्हू जेता आसता मागीर हें करपा जाल्यार पूण गाडी त्यो गाडी मारपा लागले मागीर मुगे बिजनसाचेर उलोवपाक बाराचे तुगे बाराचे गांठी बताय खंयच्या गोंयकारान बोर्ड मारलो हा आपल्या बिजनसाचेरू आवटसायडर्स नॉट अलाउड ओली गोंयकार अलाउड बोर्ड मारूं जाता अशें करून हां जेन्ना हो म्हणटा गोंयकार म्हणून बोर्ड गोंयकार भाशे करता आनी गोंयकार जर कितें बिजनस करता जाल्यार तो गोंयकारांकूय टार्गेट करपा लागलो आनी जो कोण RGक टार्गेट सपोर्ट करनालो तो गांठी आसलो तो गोंयकार देखून जावन तेका तो गांठी म्हणटाले हेगे मेंबर ओके हे गाडी मारपाक थोड्याची हांवें कंप्लेन गायली थोड्याचे पुलिसांचे हाडले थोड्यान मुखार सॉरी मागली ओके पूण हे कोणागे काम आसलें तेंकां स्टॉप करपाचें एक लिडर कोण आसलो मनोज परब आसलो मनोज परबाक तेंकां सांगूंक जाय आसलें बाबा लोकांक तुमी गाडी फेक ID कोन्न गाडी मारताले आनी क्रिस्तांव नांवान कितल्योश्यो फेक ID केल्ल्यो पूण ते क्रिस्तांव न्हू आसले पूण ते तुकारामागे लोक आसले आनी दाखोवपाक कित्याक एंड्रून व्हिडिओ काडलो एंड्रू सो त्या दिसाच्यान म्हाका राग येयलो त्या दिसाच्यान हांवें ठामपणीन दवरलें की हांव हेंकां काबार करतलो हांवें काबार करतलो म्हणजे व्हिडिओ आसतले थंय आनी तो व्हिडिओ फर्स्ट व्हिडिओ काडलो हांवें तो म्हणजे ब्लॅक डार्क ब्लू शर्ट घालून हांवें काडलो म्हणजे आयडीचे आसलो 5-6-7 वर्सां पयलीं त्या दिसा हांव तेंकां काबार करतो म्हण ठामपणीन गेलें आनी आय डीड इट आनीकूय तेंकां काबार केलें तेंकां कोण ना आतां मेंबर सगळे गेले ते सारके पादेशेर जाले हांवें तितून भितर हो तो श्रीकृष्णा परब आतां तो आम आदमी पार्टीक गेला हो फेक ID करपाक हो नंबर 1 सारको तितून आनी हो तो आदित्य देसाय सावंडेलो हे सगळे फेक ID करून लोकांची एडिटींग करप आनी जो कोण RGक सपोर्ट करना तितल्यांकूय ते गोंयकार जाल्या पासून तेंकां ते गाडी मारताले तेंकां ते तेंचे एडिटींग करताले आतां हो श्रीकृष्णा परब हितून गेला
खंय आम आदमी पार्टी गेला आतां निवड जालो तो कळ्ळें न्हू आदित्य देसाय बी सगळे लोकांक गाडी घातले एडिटींग करून लोकांची एडिटींग करप भुरग्यांक इन्स्टिट्यूट करताले फेक आयडी तांकां भरपूर आसल्यो हेका लागून मात हांव कितें म्हणटा हांवें कितें वायट केल्लें बरें सांगलें न्हू आं सो मनोजान तांकां सांगूंक जाय बाबा लोकांक गाडी मार पूण ना मनोज तांकां सांगतालो मारे तुमी गाडी मारे एटॅक कर एटॅक कर एटॅक कर हे भाशेन जाता सो त्या दिसाच्यान हांव तेंच्या फाटीं लागलो हांवें ऑलरेडी ऑलमोस्ट तेंगे काबार केल्ली हांवें प्रॉमीस केल्ली हांव काबार करतलो म्हूण हें प्रॉमीस केल्या काबार करता म्हूण केल्या आनी इल्लीशी उरल्या ती हांव 7 पेजी लायतलो कळ्ळें न्हू मागीर आनी हांव तो विरेश बोरकार ते चोय हांवें हांकां धुवपा लागलो तो हे म्हाका अनफ्रेंड करून गेले नो प्रॉब्लम ते अनफ्रेंड करून गेले म्हूण हांव ओगी पडलो ना हांव मनीस आसलो तेन्ना हांव मिस्टेकी ना हांव बरें सांगता म्हाका कोण टार्गेट करता बिश्टा तेन्ना हांव फाटीं लागता आनी करून दाखयलें थोड्यांक आतां खबर ना थोडे RGP जात्रे येयले लापीट आनी आमकां सेंड करता हांव RG आसतना आमी तांकां सपोर्ट करतालो तेणें सांगचें ना म्हूण मनोजान पासून सांगचें हे RGP पार्टी जात्रे येयले आनी आमकां शेणपण सांगताय पूण तांकां खबर ना आमी कित्याक लागून कोंत्र ते आनी अशें जायत जाण कोंत्र आहले RG बरे आहले ते RGP जावन कोंत्र जावन काबार गेल्ले सगळे सोडून गेल्ले तुकारामान हे सोत आनी हेजे सोत तर कोणाक हांव फट माता जाल्यार अनिशान विरेश बोरकार आनी आमगे फ्रेंड आहले तुकारामान मनोज प्रभान सांगचें हांव फट उलयता म्हूण जय हिंद जय गोंय मडगांव जय आरती